गो दूरदर्शन पळयणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार म्हजो टिना कॉस्ताचो. इश्टनो, आमी परत हांगा मेवतात तियात्राची नोखेत्रां ह्या कार्यावळींत. जितले पाट हांव हांगा येता म्हाका एक वेगळीच उमेद येता, एक खोशी भोगता, कित्याक हो सोयीक म्हाकाय बरे कलाकारांक, महान कलाकारांक भेटूंक, तांचे लागीं गजाली मारूंक. आनी आयज असोच आमचो एक सोयरो आसा, एक महान कलाकार. ताचें जिवीत, ताचो वावर गोंयच्या संस्कृतायेक बोल्लोलो रिगलोलो आसात आनी ताचो प्रवास सगल्यांक एक प्रेरणा कशी आमकां इन्स्पिरेशन दिता. ताचो जल्म जालो 26 एप्रील 1956 मुंबय हांगा ह्या शारांत. तो पूत एक मालगडो, एक सुर्गेस मास्टर वाझ हांचो. तियात्र मायचेचेर ताचो आवाज इतलो स्ट्रॉंग आसा आनी सगल्या लोकांचो तो चड मोगाळ. इश्टनो, येवकार दिवया प्ले रायट, एक्टर, सिंगर मार्कूस वाझ हांकां आनी ताचें खरें नांव जॉन वाझ. तुमकां येवकार दूरदर्शन हाचेर. तुमकां मोगाचो नमस्कार. तुमकां तुमचे टिमींक आनी तुमकां हांव मान बागयतां. तुमी म्हाजो उगडास करून म्हाका तुमी हिंगा आयज आपयलो म्हणून तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. ओय, आमकां जायत्यो खबरो आसा आमच्यो करपाक. तर सुरवात करुया हांगासान. तूं तियात्रिस्तांचे फॅमिलीन जल्मला. तुजो शापाय, तुजी शामाय तियात्रिस्ट मिस्टर एंड मिसेस वाझ आदल्या तियात्रांनी ती काम करी. आनी मागीर तुजो पाय पासून मास्टर वाझ एक जायतेच ताणें तियात्र बरयले. सुमार 25 तियात्र ताणें बरयले आनी दिग्दर्शीत केल्या. आनी केन्ना तरी तुका वाडटाना, म्हणजे ते फॅमिलीन वाडटाना तुका अशें दिसलें, ओ बार आतां म्हजेर येयला तियात्रिस्ट जावपाक. ओ तुजो कहो तुजो प्रवास जालो सुरू? पयली सुवात येतना बाय, आमी घरान 9 भाव भयणां. 9 भाव भयणां म्हणटच तेन्ना पायन एक तियात्र बरयलोलो. तेन्ना हांव ही 4 वर्सां आहलोलो. ती पयली एंट्री मारली म्हणून माय म्हाका सांगतात, पूण म्हाका जबरचो उगड आसना तेजो. पूण म्हजी व्हडली भयण, दुसरो भाव, तिसरो भाव, म्हणजे आमी 6 भाव आनी 3 जाण भयणी. पूण पळोवंक गेल्यार 9 जाण पालकाचेर येयले आनी 9 जाण नाचले. 9 जाण बरें व्हडले व्हडले तियात्र नाचले. उपरांत काजार जालीं, थोडीं आपल्या कामां लागून सगळीं गेलीं. तितून नशिबान पडलें चेंपे म्हाका. हय, आनी तितून हांवें पयलेच फावटी 7-8 वर्सांचो आसतना सी आल्वारिसाच्या तियात्रान हांवें प्रोफेशनल हितून एंट्री मारलोली. पयलीं हांवें भयणी बारा कांतार म्हणलोलें, उपरांत फामाद जातलें तितून गेलो. आनी तेजे उपरांत मागीर सगल्याचे तियात्र नाचलां. हरिको जावं टिटा जावं मेंडीस ब्रदर, एज ब्रिटॉन, बॉयर, रेमी, झांसी, सी आल्वारीस, प्रेम कुमार, आयरिस, लुसियान आनी यंगस्टर्स ऑफ गोवा. म्हूण तो आयज पासून जावं तेंच्याच गोंयांत आहाय तितल्याय डायरेक्टर तियात्रां आयज पासून हांव नाचलां आनी नाचतां. ओय, तो बार कसो येवंक ना, तो आपशींच तुज्या भितर रोगतान आहा. रोगतान आहा, तेजे लागून ते पायचे आहा ते म्हाका येयला. ओय. आनी जेन्ना तूं 20 वर्सांचो आसतना तूं कुवेट पावलो. तुका नोकरी मेवली थंय. आनी कुवेट गेलो म्हणटकूच नवो लोक, सगळेंच नवें वातावरण थंय. आनी तुजो प्रवास कहो सुरू जालो तियात्रान? जेन्ना हांव कुवेट गेलो, माय म्हाका सदांच म्हणटाली, बाबा बरो बरो एक्टर आहाय रे, बरो बरो कांतोरीस आहाय, आमी वयताय रे तियात्र पळोवपाक. तुवें बरो म्हणटा मरे बाबा, यो रे, केन्ना केन्ना पावतलो. हांवें म्हणलें तूं वयल्यार हांव पावतलो न्हू. आनी मायन म्हाका नशिबान वयलो. आनी म्हाका उगड आसा, हांव स्टार्टींग एकलो म्हाका टावारीस म्हणून रिबंदर म्हणून तेणें मिलाग्रीचो हुरीस म्हूण तियात्र काडलोलो. आनी त्या तियात्रान म्हाका घातलोलो. तितून जायते जाण आहलोले, कार्मोरोड, जेनिफर आनी ते सगळे मेंडीस ब्रदर, एज ब्रिटॉन आहलोले. हांवें तिंगा पयलेच स्टार्टींग 7 जाण भयणीचे कांतार म्हणलोले. म्हाका 2-3 फावटी आपयले. सगळे सायडीर रावन पळोवपाक लागलो की हो मनीस कोण काय म्हणून. थोडे वखताले म्हाका, पूण थोडे वखनासले. मागीर हांवें इंटरवला उपरांत एक कांतार म्हणल्यार म्हाका नाका गो बाय, म्हाका नाका म्हूण चेडून आसून. तितून म्हाका 7 फावटी आपयलो. त्यादो सावन हांव पळय कुवेटच्या शारान 28 वर्सां रावलो. आनी 28 वर्सां देवाचे कृपेन व मामीचे डॅडीचे आशिर्वादान केन्ना थंय हाटल्यान ओडोन पळोवंक ना. आनी असलो तियात्र कुवेट केन्ना जावंक ना जे तियात्रान हांव नाचतना तियात्र जालो म्हणून. पूण देवाचे कृपेन हांवें लोकांक आसयले, रगडले आनी जायते खुशालपण दिलें कुवेटच्या शारान. आनी थंयच तुजो तो ट्रियो हय, तो आमी 1980
झेवियर आसलोलो त्याची आसलोलो म्हणाला म्हाका कशी एक त्रियो घोळ रे हय. मागीर म्हणलें बरें चल ट्राय मारया म्हणून आनी मागीर तिगांयनी एक त्रियो घोळ्ळो म्हणजे हांवें त्रियो घेवन तेजे बारा मोडलो आनी तो त्रियो इतलो बरो गेलो ते त्रियो मग तो लोकांक येतलो मांडूंक लागलो मागीर रोखडो दुसरो गायलो तिसरो खेळ्ळो आनी त्रियो सारको चड फामाद जाले आमी हय हुंचो तियात्र कुयट येयल्यार आमकां गायनासतना एक पसून तियात्र जायनासले हय थंय त्या तियात्रान आमी इतले फामाद जाले आनी गोंया येवन पसून आमी त्याच तिरयो उद्देशी ती स्टायल जायते जाण मांडूंक लागले आनी जायते जाण म्हणूंक लागले या आनी कितें रे सायबा तेंगे स्टायल कितें रे तेंगे स्टेप कितें रे तेंगे म्हणप कितें रे म्हणून म्हणूंक ते आयज पासून लोक आमी बांदून घेता आनी म्हणलें आनी तेच्या बराबर न्हू उपरांत आमी कुशीन जाले म्हणटो कॅची थिंग उरलो हांव आसलो झेवियर आसलो मागीर म्हजे बराबर फ्रांसीस आहा लॉरी आहा आमी चौगांयनी जायते त्रियो म्हणले चौक्या म्हणले आनी गोंयच्या लोकांक दादोश केले आनी गोंयच्या लोकांच्या काळजांनी आमी आयज पासून आहाय आनी लोक आजुनूय उगडास करता पण हे हो ट्रियो तुमचो कॅजिटन मार्कूस आनी झेवियर एक संगीताचो हो संबंद म्हणजे एक स्पेशल हें आसतात न्हू ते कितें आहलें तुमच्या मदें पळय कितेंय कांटो जाल्यार न्हू कांतार पसून कांटो जाल्यार लोकांक मानतात तशें कांटाय आमी म्हणजे काडलें आनी मोडलें आनी तुका तर जें पयलेंच रुचीक तूं खंयच्या हॉटेलान गेला तुका बरें रुचीक जेवण मेळ्ळें तूं तें हॉटेल केन्ना सोडना आनी ना म्हणटा तें जेवण सोडना तेच परी आमी पालकाचेर येवन लोकांक न्हू जायतें दिलें जायतें म्हणलें जावं कांतारान दिलें त्रियोआन दिलें चौक्यान दिलें दुयेन दिलें आनी आमी एकमेकाचो संबंदूय जालो मोगूय जालो एकमेकांक आमी कोण तें कळटाले आमगेलें मोडप घोडप रावप कितें वांकडे तिकडें जाल्यार सांगप आमचो तो मोग जालो तितून कित्याक जेन्ना तूं एक सांगाताक नाचता एक तियात्रिस्तांचो न्हू तितून आमकां मोग मेवता आनी आमी तर सारकें रावन आमी सारकें करीत जाल्यार आमकां लोकांचो मोग मेवतलो कित्याक आमी एकठांय रावन सांगाताक रावन वो कितें वायट बरें आहा तितूंतलें हिंचून काडून तर गायना जायत जाल्यार लोक कितें म्हूण आयकतलो हय केन्ना टावन ट्यून म्हणून हे काय तुमच्या मध्ये जाल्ला टावन ट्यून जबशे टावन ट्यून जबशे केन्ना जावं ना कित्याक म्हाका उगड आसा हांव जबसो रिपीट आपयल्यार चड फास्ट वचना जायत्या लोकांक ताळयो मारल्या गेल्या एक दीस हांव कॅजी आनी झेवियर कांतार म्हणटा आणा तेन्ना ते फोक सोडटाले भितर सोताणा ते रिपीट आपयलो कॅजी भितर गेलो तितल्यान फोक सोडलो म्हाका दिसती पडोंक ना देर खूंय आहा ते हांवूय वचोंक ना झेवियरूय वचोंक ना झेवियरान कॅजीन कांतार म्हणलें वचोन कॉमेस गेले पयल्या दोनी सायडीन आमी दोगूय न्हय ताका बरेंच लॉस दीस जाली ताका शेतमेत जालो ते दिसता पळय दोगांयचे साडलो आमी मागीर सॉरी मागले तो म्हणून तूं जाणा आपल्याक कितें भोगलां तुमी आपल्या एकल्या सोटाय आनी आपूण रावताय आमणे अशें जालें म्हणून पूण आमचे मदें तेश को केन्ना कांय जायना आनी तूं आदले तियात्रिस्तां बरोबर नाचला तूं आनीक एम बॉय सी आल्वारेस आनी मागीर प्रेम कुमार आनीक तांचे वयर तुजो अणभव कितें पळय हांव जायते तियात्र नाचलां बॉयरागे म्हणे 4-5 नाचलां हांव आल्वारिसागे 5 नाचलां चडसो नाचला म्हणटा तो प्रेम कुमाराचो 18 तियात्र नाचलां तेंचे जावं आमगेले सुजा फेर्रांव बॉयर रेमी जांशीत किड बॉक्सर रेमी हे ते आनी एक्स्ट्रा जावं तेंच्या मदें जायते हांव नाचलां आनी तेंचे मदें नाचतना जायते कॉमेडी घडटाल्यो आनी जायते घडलेय जेन्ना एक दीस आमी म्हापशां तियात्र नाचोंक गेले फेरीपोटी मोदेकात बंद पडली 10 तियात्र आतां आमी 12 पावले आतां 12 पावले म्हणटा लोकांनी थिंग पासून आदी बसीचे ग्लास फोडले हांव हाडले देरान दोनांतल्यान उडी मारून हांव काडून शेतांत गेलो आनी मेरीचेर बसलो वयल्यान म्हणजे सामकार एकलो बसून आहा हांवें म्हणलें जावं सायब सालवार जालो वय बाबा हांव बरें सालवार जालें दोगूय मोवा लागलो म्हाका आवाज मातसो ओडकीचो लागलो हो आनी कोण कामू म्हाका ओडकोंक ना म्हणलें ना तूं कोण मातलो तूं तियात्रीस काय म्हणलें म्हाका मातलो म्हाका ओडकोंक ना रे काय म्हणलें वीक काडलें पयलें आल्फ्रेडूस वय तो मला आपण भिवन पयलो येवन बसलो मला तुमकां पडटा पडो येवन मोलालो आपणें आपकूय पडटलो म्हणूंक लागलो पण बरें दिसता ते आदली तियात्रिस्तां मदें एक वेगळेच कितें म्हणटा ते कॅरेक्टरिस्टीक आसतालो आनी जो लोकांक इतलो ओडून घेतालो आनी तातूंतल्यान तुका कसली शिकवण मेळ्ळी तांचे बरोबर आसतना तांचे बरोबर काम करतना पळय मुगे पाय न्हू चड व्हडलो फ्रेंड मिंगेर रोडाचो तेजे बारा चड तियात्र नाचिल्लो तो आनी तो म्हजे व्हडले भयणीचो पोदून आसलेलो तो तेजे साजून पसून उडवीक सांगतालो तेजे तियात्राक लोक जातालो तितलो खंयच्या तियात्राक जायनासलो मिंगेर रोडाचेर तेजे कांत तेंगे बुरोवप तेंगे कॉमेडी इतली बरी ते कांत लोक बयरागे पसून कांता पयला तो लोक
काजरा वयता हांगा अजून पासून बशीन म्हणटाय वय. काय बरें कांत ते गेले तेंगे मग बरोवप न्हू दुसरे टायपाचे आहलोले ते लोकांक ओडून घेताले तियात 10 जाताले रातचे लोक गांवचे बशी करून येतालो थिंगा वय. बशी करून येतालो आनी इतलो खुशाल जातालो लोक आनी वता आतां पळय गेल्या पयलें आमगे तियात्र चलताय जायते बरे आहाय आनी जायते चलताय पूण मातसो लोक उण जाय तो हॉलान म्हाका कांय समजना कित्या लागून कितें पूण उणें जालां वो लोकांक उणें जालां गोडेक हांव म्हणना आमचे मदें कितें उणें जालां पूण कितें जालां न्हू आतल्या मोने भुरग्यांक वय. वो जाणट्यांक कांय एंटरटेनमेंट नासलो वय. तांकां फकत आमची कांतरां आयकोंक मेवतालें आतां कितें जालें टीव्ही Distraction कितलें, येयले वय. मोबायल येयले वय. भुरग्यांक कोंकणी उलोवंक शिकयलें ना कोंकणी नोको तांकां समजना ताका लागून गोडेक जायत ते पूण थोडो भोव लोक आहा न्हू तो आजून पासून ही मायभास उखलून दवरता जशें तुमी पळय हें प्रोग्राम दवरला आख्खो संवसार आयकता जावं आमी केन्ना गाल्फा वयताय हांव 3 पाटी अमेरिका पावलां आमचो सर सॅमिटावारिसा उदेशी आहा. कितलो लोक थिंगाचो आमकां इस्तेमार कोत्ताय मोगान जाप कोत्ताय सारके हँग मारताय जे मुगे कांतार ग्रीन कार्ड आहा तेका इतलो लोक आयज पासून म्हाका वाकाणटा त्या कांतारा लागून वय, हांव जाणा ते एकदम लौकिक म्हणून तुजे लोक खातीर. कांतार एकदम वय. बसून आनी एकलो मुगे फ्रेंड आहा अमेरिका हा. हांवें तेका पळोवंक ना वय. पूण तेणें म्हाका पळयलां हा. फाटीं आतां 1 म्हयनो जाता थिंगा आहा हय. 7 पावटी तेणें म्हाका कवरां धाडली पयशे धाडले स्टेजीर म्हाका दिवन म्हाका तेजेर बरयलां ग्रीन कार्ड म्हणून वय आनी येयले ते हांवें कांतार म्हणलोले आयज म्हाका फाल्यां तुका तियात्रिस्तांचे वयर वय वय. व्हडले युट्यूबार गायलोले आहा. 2-3 कांतरां गायले ती कांतरां ताका लायक जालें 8 दीस पासून सांगनाय आनी एक कवर धाडलो म्हाका कोणाक आपल्या भयणी बापूल भयणी लागीं दिवन वय. पूण हे भशेन आमचो मोग कोत्ताय कित्याक आमी हें कोत्ताय म्हणून तूं कुकडो आसतालो गोडेक हांव हेजो तियात्र नासतालो सियाल हे गेलो आमचो फ्रांसीस दे तुयांचो ओके. रिपोर्टर रिपोर्टर. पयलो आसतालो ते हय. 2019 त्या वर्सा. 1999 तितून मुगे हांवें पायक पयलो स्टेजीर हाडलोलो आहा. पायक स्टेजीर हाडलोलो आनी हांवें कांतारा म्हणलोले हम्म. पणजे हॉलान तोमाजीन कार्दस बायले घेवन बसून आसलोलो तोमाजीन कार्दन कांतार आयकतरी भितोयले तर मला आपूण धांवन येवन मला तुका सुजा करपा आसलोले म्हणलें कित्याक मला सांग गो ताका मला तर मला तूं पांयचे सोरो पिता पांयचे वयर वयर काडटा पांयक हें कोता तें कोता म्हूण सांगलें आपल्याक राग येयला पूण जेन्ना तुवें पांयक मला स्टेजीर हाडले आनी पांय 2 उतरां म्हणलीं की आपल्यान सोरो सोडला तसो तुमी सोडाय म्हणून हांवें वाचलो वय. इतलें बरें लागलें आमकां कांतार म्हणून दोळ्यान दुकां मावली मला वय. कित्याक पळय हांवें बरीं कांतरां पालकार घडलीं जायत्या डायरेक्टरांक सांगात नाचले जायत्या डायरेक्टरांक आजून पासून नाचता आनी जायते डायरेक्टर म्हणजे विश्वास दवरून वता आनी म्हाका पळय मॅसेज कितें दिसता म्हाका दिसता कांतार घडोवन जाल्यार हांव कितें ते कांतारा पयलो चिंता ह्या समाजान कितें घडटा ह्या लोकांक कितें जाय हें कितें आमकां ताका दिवपा जाता वय. कोणें ते भाशेन हांव चिंता आनी मोतीन चिंतीत रावता आनी एक बरी लायन घोटा आनी बरे भशेन जातरी मागीर ती हांव स्टेजीर हाडून लोकांक दिता वय. कित्याक लोकांक आमकां ओडूंक जाय तियात्राक वय. आमी सगल्यांनी वावरूंक जाय आनी सगल्यांनी आमकां आपल्यागे कामां करूंक जाय जावं तो कॉमेडियन जावं तो पार्टिस्ट जावं बरोयनार जावं डायरेक्टर सगल्यांनी आनी ते उद्देश आमचे तियात्र आनी गेले आयज गाल्फा वयताय गाल्फा आदीं आसताले आतां चडशे लंडन वयताय वय. लंडनच्या गोंयकार आमकां इतलो बरें कोताय इतलो मोग दिताय इतलो मोयपास दिताय वय. आमकां इतलो वाकाणटाय आमकां गिफ्ट दिताय गिफ्टा परस तांचो मोग आहा तितलो पुरो वय. देखून तांकां आमच्यान विसरोंक जायना वय. आनी जेन्ना तूं तुजे पांयक स्टेजीर हाडलो तो तुजो एक स्पेशल मोमेंट आसलो तो तुवें आयज पासून कितले तियात्र बरयल्या आनी कितलीं कांतारां घडल्या तुवें बाय हांवें आयज पासून कुयट आसतना 7 तियात्र बरयले हां. हय हांवें थिंग सगळे 7 तियात्र थिंग दाखयले मागीर हांव गोंय येयलो गोंय येतरी हांवें आजून एकूय दाखोवंक ना हिंग येतरी आनी 2 बरयले बरें. कांतरां बघतले म्हळ्यार म्हाका दिसता 800-900 तरी कांतरां आसतलीं हांवें घडोवलीं हांवें युट्यूबारूय गायलो हांवें ओदी सिडीनूय म्हणलोलें हांवें ओदी तियात्रानूय म्हणलो हांवें वय. पूण जितले पळय म्हाका बरो टॉपीक मेवता बरी हें मेवता लोकांक ही मॅसेज बरी लागतली म्हणून वय. तेची आनी टॉपीक तुजो खंयचोय आसता खंयच्याय आसता पूण हांव पळयतां ते टॉपिकाचेर लोकांक खुशालपण मेळोंक जाय लोकांक तें आयकोंक जाय कांतार कळ्ळें तुका वय. तेका लागून हांव ते लोकांक बोध दिसता आनी कितलें लागता आनी जरी तर म्हाका बोध दिसलो ना आनी कोणें म्हाका तर येवन पसून सांगलें जाय तो वय. म्हाका तें उतर मातशें हांव रोखडें चेंज कोता म्हाका राग ना
कित्याक ऑडियन्स आमचो मोग न्हू ती आमची भाकरी म्हळ्यार जाता होय. होय त्यांक खुशाल कोना जाल्यार आमकां कसलो फायदो. हांवें आयकल्लें तुका एक वेगळोच गूण आहा तूं कांताराक गोडटा मोतीन बरयना आनी मागीर जेन्ना तूं पालकार वेता ती कांतार म्हणटा केन्ना तरी तूं विसरला तुजी लायन विसरल्या काय म्हाका म्हणून हांव नोको म्हाका रोस फोन आहा न्हू आमगे सदां म्हणटा हो कॉम्प्युटर मास्टर म्हणून आनी काल 2 दीस जाले हांबटूय म्हणटालो तूं असलो आपल्यान कांतोर दिसपोंक ना म्हणून जो विदावट प्रॉम्प्टिंग घेयना आयज पासून कांतार म्हणटा तो. आनी हांवें मुगो बाय कांतार बसून केन्ना बरोवंक ना. हांव पयलो कांतार म्हाका घडोवंक जाय जाल्यार कसलो एक गाडी टॉपीक चलयता आसतना काडटलो बसून गाडी बरयता. करता चडसो मुगे कांतार मोटरसायकलीचेर भोंवता हाणा घडप कुयट आसतना मिशीन रुमान काम करता हाणा थिंग घोटालो कळ्ळें. हांव बरोयना हांव मोतयेनू 3 वेस करूस घोटा 3 वेस करूस घोडले न्हू उपरांत मागीर कांतार सारकें जालें न्हू मागीर तें हांव स्टेजीर म्हणटा. एक्चुली विसरोन हांव भितर केन्ना येवना आनी विसरोन हांव उब रावन कांतार केन्ना लोकांक सांगपाक उरोंक ना. आयज पासून देवाचो आर्गा देवाक गडी मायपाचो आशिर्वाद आसतलो की म्हाका देवान आयज पासून दवरला आनी मागता देवान दवरल्या पुरो म्हणून हेच भाशेन लोकांक सेवा करपाक. हय तर कांताराचे पोतून आमी येवया तुजें तें ग्रीन कार्ड अमेरिकन ग्रीन कार्ड हाचेर बेबी एक वर्स आनी कोरस म्हणशी आमचे पळयणारांक. त्या कांतार मुगो लोकांक इतलें मानलें हांव नगो सांगा तुमच्या पासत कितें हांवें करूंक ना सगळी जोड हावयली म्हाका दवरूंक ना शीत मेतान माय गेली मोरोन म्हाका आजिलान घातलो व्हरोन दोग पूत आसोन आयज एकलोय गारान ना माय म्हणटाले पुती येताले मोत्ताण पूण एकल्याकूय तुमकां येवंक ताकोंक ना 2 दीस मोडें दवरलें घारान तुमची वाट पळोवन रावलो दारान पूण एकल्याकूय तुमकां येवंक ताकोंक ना हें म्हाका बुजलें चड तुमची केल्ली म्हणून लाड म्हजें ओडतांतलें व्हरोन अमेरिकाक रोयलें झाड वायट मागोना तुमी म्हजें मोरगाद मागता जोड जावंक तुमची दोबरात म्हाका बुजयलें रे तुमी अमेरिकाचें ग्रीन कार्ड केन्नाय मोरत तर एक राती म्हज्या फोंडार घालूंक माती देवान फावो केल्या पुरो तुमकां अमेरिकाचें ग्रीन कार्ड. वाव एकदम बरें आनी कितलें इमोशनल. हें मुगो लोकांक कित्याक लायक जाता हांव नोको जायत्या लोकांक मानता आनी आयज पासून मागताय आनी आयज पासून सगळे वांगडा तियात्रीस पासून ते कांतारां जायते वाकांटा जायते पाटी मुगे अशें करून एक्टींग हांव तें कांतार म्हणटालो न्हू ते जायते तियात्रांनी पसून उजार कोत्ताय बरें दिसता. बरें दिसता बरें दिसता. आनी तेवूय कांतार तुजे आयज म्हाका फाल्यां तुका तुमी म्हाका पळयतात हांव पालकाचो मुणीर कांतोरीस हांव इंगारां तुमकां पळयतां तुमी तियात पळोवपीस आयज मोरोन गेले आडतीस पाडतीस आनी बुरोवपीस आयज घरान आरेन दवरोन आसात आमचे कितले तियात्रीस पॅट्रीक दवरा ताका येयलो मेवोन बाबडो कोदेलेचेर आसा बसोन चुचुरे ड्रामर आयवोचे डायबिटीसान पांय गेलो कातरोन केजी देखूड तोरीक एक दुयेंस लागोन तोरूय बाबडो तो उलोयता आसोन कॉमिड्यान दोतोर सिरिलाक मेवोन येयलो हॉस्पिटलान वोसोन आयज तो मेलो म्हणटालो देवान कित्याक आमचेर धाडूंक ना मोरोन. तुका खंय सुचोवलें तूं हाचेर हें कांतार बरोवपाक. हांव मुगो होबरेक गेल्लो हांव वयतां जायते तियात्रिस्ताचे होबरेक वयतां तेन्ना हांवें पयलें पॅट्रीक दोरादरान जायतें नांव जोडलां पूण आयज तो उलयना ताका शितीत ना ताका कोण हांव कोण तो म्हाका चुचूच दिसलें. मागीर कॅजिटेक कुतोरी गेलो तो बाबडो आसता कोडकोडटा पूण तेणें एक पालकाची जायतीं कांतारां म्हणलीं. दुसरो आमचो सिरील हांव हॉस्पिटलान मेळोंक गेलो म्हणून लागलें हें दुयेंस येयल्या बरो देवान मरण कित्याक धाडून ना मेलें तीच काय म्हणटा तेशें आनी तोय मेलो बाबडो तेशें करून हांव पोर सिरील हेजो पांय कातरलो तेजो पांय हांव पळोवंक हॉस्पिटलान गेलो. आमचो मोश ना कॉमेडियन सेल्वी वय त्याचे खबरेक गेलो म्हाजो आयज तो म्हाका पळोवंक मेवचो नासलो हांव बरो जालो जिता आसतना ताका पयलो म्हणून हय
ताका लागून म्हणटा मनशान आमी जिते आसतना एकमेकां मेळोंक मेळोंक जाय, जाय वय. आनी वावरोंक जाय. हय तर आमच्या पोलेनाराक तूं कितें म्हणूंक सोदता पळय. तूं आयलो हांगा स्पेशली आमचे दूरदर्शन पोलेनारांक कितें कितें म्हणूंक सोदता पळय आमची ही मायभास न्हू तुमकां लागून आनी लोकांक लागून वयर सोदता हय आमची मायभास नाजाल्यार आमी कित्यान ना मायभाशे लागून तुमी जाणा जायते प्रॉब्लम जाता आनी हय. जावपा आहाय हांव मागता जोरी तर कोण नय भुरगे चेडवां चेडे फुडें सोदताय न्हू तेणी स्टडी करूंक जाय तियात्र पळोवपाक जाय कोंकणी शिकोवंक हय. जाय घरान हें मोबायल पळयन नाका जाल्ल्यान पळयन तितून कांय जायना हय तुमी तियात्र पळयले बरी जाणवाय बरें उलोवप बरी कांतरां बरी कॉमेडी बरी स्टोरी तुका मोतीन येता ते पर आमच्या घराण्यांत पळय कितें घडटा तेंच आमी दाखयताय हय. हें लोकांक घेवन भुरग्यांनी चिंतूंक जाय बाबा हो एक्टींग बरी कोत्ता हेजे भाशेन हांव जातलो तेंची हय. एक्टींग करूंक जाय ताका बोगले वचोंक जाय हांव कांतार घडटा मुकोडी विचारूंक जाय कितको कांतार घडटा तांकां खुंयच्यान घडटात खूंय चुकता आपूण पयलो टायमींग जाणा जावपा जाय हय. आनी ते टायमींग बायमींग जालो जाल्यार न्हू ते भुरग्यांक मायपाई धाडटलो आनी तुमकां नांव मेळता हय. कळ्ळें न्हू तुका हय. पळय म्हाज्या गांवांत म्हाका मार्कूस म्हणून सगळे ओडटले पूण म्हाका जेन्ना रस्त्याचेर आनी म्हाका बाजारान आनी आख्खे संवसार लोक अडकोता न्हू तुका केद दे व्हडलें वर तुगेले दुडू कितले आहा ते कोणूय जाणनाय नाय. पूण मोला हाल्या हांव तर मेलो जाय तूं पयलीं सद्या 1000 जाण म्हाका हांगच्या बाबा नामान बरें म्हणटले हय ते पुरो तुजी कितें तियात्र आहा आतां तूं आजुनूय तियात्रान ती आतां काम पयलीं सद्या करता हांव 2-3 तियात्रान हलत तितल्या एक तियात्रान हांव कॉमेडियन आंब्याचो रूप त्या तियात्रान आहा जायते स्टेजीर नाचलां तेगेले आनी जायते आहाय हांव 30-35 सुमारू आनी पावसान हांव च्या तियात्रान नाचता च्या तियात्रान आहा आमगेलो कॉस्तांतीन हय बेने वेगळीस आमचे आंतोनियो दे मायना आनी इरिन्यू कॉन्साल्वीस हय. हे च्या तियात्रान आहात पळय कितको एडजस्ट जाता हय आनी लोकांनी पळोवंक जाय हय, तियात्र लोकांक पळयता, हय. आतां एक संदेश आमच्या तरणाट्यांक तरणाट्यांक हांव कितें म्हणूंक मागता सोदता? पळय पळय बाबा आनी तुमकां एकूच जिवीत आहा तें जिवीत वगडाय नाकात बऱ्यो वस्तून करात मायपाय शिकयता हांगा शिकवात बरी रस्त्यान चलात जावं तियात्र पळोवंक जाय तियात्र पळयात पिक्चर पळोवंक जाय पिक्चर पळयात आनी सदांच मायक पायक रेसिपी दियात आनी लोकांक पासत स्टेजीर येवन बरी कांतरां घडोवन आमचे फादर इगोजीचे आहाय तेय वावुरताय तेंचेय आयकोन बरें कॉन्सर्टान काम करून करात आनी लोकांक सांगता तियात्राक तुमी येयात आज जोडून मागता तुमी तियात्राक येयात कोणाचोय तियात्र जावं तुमच्या लागून आमची स्टेज आहा आमकां पालक आहाय आमी आहाय तुमी नाय जाल्यार आमी आसचे नाय तुमी आसोसोर आमी आसतले नाजाल्यार तियात्र आनी हेज्या मुखार केन्नाच आसचे ना देखून आज जोडून मागता तुमी येयात आनी तुमचो मोग आमकां दियात आनी आमकां आमी वावुरतले तुमकां सदांच आमचो मोग तुमकां दिवंक ह्या संवसारांत जिवी आसोसर मार्कस इतले बरे भाशेन म्हणला तुवें तांकां इतलो जिरूल ती येतलीत पळोवपाक तुजें तियात्र ओके आनी एक लास्ट प्रश्न फटाफट तूं म्हणटा आतां इतले ह्या पिरायेर पासून तूं इतले तियात्र कोत्ता तुका तूं एनर्जी तुका टायम आनी तुजी फॅमिलींतली कसो सपोर्ट तुका कसो मेळटा पळय मुगे भाव भयणां जावं मुगे आहाय न्हू ती केन्ना हांव कांतार म्हणलें ती पयलीं आयकताय पयलीं म्हणटाय बरें हां कांतार आहा म्हणून वायट आहा जाल्यार जरूर सांगतलीं हय वय तांकां तितले एक्सपिरियन्स ना पूण तरी सांगतलीं की तुगे हिंग मातशें मिस्टेक आहा हिंग आहा अशें मातशें जावपा जाय म्हणून सांगता हांव समजता म्हजो मामी आनी म्हजो डॅडी म्हजे सांगाता आहा म्हणून हय. कित्याक त्याची पावलांनी हांव चलतां आनी हय. म्हाका नांव मेळ्ळां हांव मार्कूस म्हणून हय. कळ्ळें तुका नाजाल्यार आमकां कोण ओडटा आसलो बाय correct. गांवांत आसोन पयशे तुका कोण विचारना हय. तुगे कोण विचारना बँक बॅलन्स पूण तुका मार्कूस म्हणून पळय रस्त्यार जाप कोता न्हू हांव चलता हांगा पसून न्हू मिसीस केन्ना म्हणटा तुजी बरें येवपा न्हू आं म्हणटा तूं आख्या रस्त्याक त्यो लोकांक उलयता लोक तुका जाप कोता म्हणटा तो पावना मरे आपूण फुडें पावता म्हणून हें वर न्हू लोकांक आनी आमी ताका टायम दिवपा जाय हय. आमी ओडवीक म्हणून ना कितें आमी स्टेजीर आहाय म्हणून खरेंच पूण ती आहाय म्हणून आमी ती आहाय हाय तो म्हणून आमी कोणूय हाय. जावं आनी तुमी हाय म्हणून आमी हाय अशें तियात्र पळयता मार्कस बाब तूं हांगा आयलो आमची इतली तुजी प्रवास कशी गेली आनी इतले तूं उलयलो आनी आमकां ही एक प्रेरणा आमकां इन्स्पिरेशन सगल्यांक कशें आमी काम करपाचें इतलें डेडिकेशन तर आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हांगा आयलो म्हणून आनी तुका तशें तुगे सगल्या मेंबरांक तुमगे कमिटीक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी आशिर्वाद मागता तुमच्या ह्या चॅनलाक तुमचो चॅनल फामाद जावपाक संवसार लोकांक पळोवपाक
कित्याक तुमी बरे एक्टरांक ह्या पालकाचेर हाडटा हाडटात आनी तांकां दाखयता आनी तांकां शिकोवण मेवता आदल्या तियात्रिस्तांचे आतां तियात्रिस्तां म्हणजे कितको चलोंक जाय कितको ते चल्ले आनी कितको आमकां हाडून दिले होय. आनी त्या उद्देशी आमी हाच्या मुखारूय फुडें व्हरोंक फकत ह्या लोकां उद्देशी आनी पळयनाराक देव बरें करूं. आनी तुमकां सगळ्यांक काडचोतात देव बरें करूं.